एक कॉन्ट्रोवर्सी चललेली की आदले मंत्री सरकारचे पांडुरंग मडकईकर हांच्यांनी म्हटले की 15 ते 20 लाख तांच्यांनी सरकारच्या एखाद्या मंत्र्याक दिला आपले काम करपाक. हाचेर मुखेलमंत्रीक प्रश्न केलो तेन्ना तांच्यांनी म्हटले की ते इंटरफेअर म्हणजे ते हितून इन्वॉल्व ना म्हणून. जाल्यार ते स्वताक क्लीन चिट दिवन दुसऱ्या आपल्या बाकीच्या सरकारच्या मंत्र्याक स्वताच्या मंत्र्याक क्लीन चिट दिना. हाचेर तुमचें कितें म्हणणें आसा? निश्चितच हो सरकाराचो मुख्यमंत्र्यान पळोवपाचो मामलो आसा. पक्ष म्हणून जर आसा ताजेर हांव निश्चितच हांव चवकशी करता. कारण ते अशीच काडली आनी बातमी आयली आनी ताका काडून सायडीन उडयलो अशें जायना. पण काही अशें दिसता की प्रत्येक गोष्टीचेर हांवें पत्रकार परिशद घेवन ताजो बावू करचो ना. आमकांय म्हणटकीर म्हणजे कशें सो कॉल्ड एका डिपार्टमेंटल इन्क्वायरी कशी चालू आसता, सगळ्यो गोष्टी आसा त्यो सगळ्यो पक्षाक ज्या एक्सेप्टेड आसा तितल्यो गोष्टी जातात आनी जातल्यो. हाचेर तुमची चवकशी झाली ना? खुबश्यो गजाली आसा, त्यो गजाली ते मेळटले त्या वेळाचेर तांचे कडेन उलोवन स्पश्ट आपूण तांकां सांगतले. बीजेपी पक्ष हाचेर कितें एक्शन घेतलो? सांगले न्ही आतां, तांणी मेळूंक जाय. तांणी काय अध्यक्षा कडेन म्हजे कडेन उलोवना. तांकां जर कितें जर आशिल्लें तांच्यांनी आमचे जर संघटन मंत्री आसा तांकां जर सांगिल्लें आसा जाल्यार हांव आयकून घेवपाक शकता. पण विशय सकयल येवन गाडयेन बसून भायर सांगपाचें तांकां कोणें हें दिलें आसा पक्षाच्या हातून. आपूण पक्षाचो जर म्हणटालो पक्षाचे कोणा कडेन उलयल्लें आसा. सो खुबश्यो अश्यो गजाली आसा. पक्ष असो वाऱ्यार फेसबुकाचेर पत्रकार परिशदाचेर किंवा प्रेस हाजेर चलना. पक्ष हो संघटनेचेर चलता आनी पक्षाच्या प्रत्येक लोकांक आमचेर विश्वास आसा. त्या बशिल्लो तो मनीस थंय योग्य ते निर्णय घेतलो म्हणून. कदाचित काही निर्णय पयलीं केन्ना तरी चुकीचे जाले पूण हाजो अर्थ असो न्ही की सगळ्योच गोष्टी ग्रांटेड घेतल्यो म्हणून. पक्ष आसा, पक्ष योग्य ती भुमिका घेतला.